एप्रिलात येवपी शिरगांव जात्रेच्या निमतान शेनवारा श्री लयराई देवस्थान हॉलात महत्वाची बसका जाली। हे बसकेत उत्तर गोंय जिल्लो अधिकारी, मयेचे आमदार पेमेंद्र शेट आणि पुलीस अधिकारी, येरादारी खातें, वीज आणि भौशीक बांदकाम खात्याचे अधिकारी हजर आशिल्ले। हे बसके उपरांत जिल्लो अधिकारी आणि आमदार पेमेंद्र शेट हांणी अधिकाऱ्यांच्या सयत पुराय जात्रा वाठाराची पळोवणी केली। ही तपासणीत देवळाचो आवार, होमकुंड, तळ्याचे वाठार आस्पावले। गरजेच्यो सुदारणा करपा खातीर अधिकाऱ्यांक सुचोवण्यो दिल्यात। पयल्या टप्प्याचो नियाळ घेवन तपासणी केल्या उपरांत गरजेच्यो सगळ्यो निर्देश जारी केल्यात अशें आमदार पेमेंद्र शेट हांणी मिडियाक सांगले। तशेंच जात्रा वेळार भक्त आनी धोंडांक कसलीच असुविधा जावची न्हय ह्या खातीर सगळ्या खात्यांक 10 एप्रिल मेरेन काम पुराय करपाची खर सुचोवणी दिल्या। दिल्ले मुजती भितर सगळें काम पुराय जातलें असो विश्वासूय तांणी उक्तायलो। जात्रेच्या पूर्व तयारीची तपासणी करपाक आमी शिरगांवां गेल्ले आनी आजची जी तपासणी सेकंड तपासणी पयली माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांवें चेक केल्ले। आज कलेक्टर अंकित यादव, SP आनी सगळ्यो डिपार्टमेंट, अलायन डिपार्टमेंट जितले आसा तेंची बैठक जाली, सायटीचेर इन्स्पेक्शन केल्लें। आयज जी तयारी चालू आसा तेजे रिव्यू घेता आसतना ज्यो ज्यो गोश्टी नवीन येयल्ल्यो आसा ते बी आमी घेतलेल्यो आसा। देवस्थान समितीन काही सजेशनां दिल्लीं आसा, त्या अंतर्गत इन्स्ट्रक्शनां सारकी वेवस्थीत तेंचे पर्यंत पावल्लीं आसा आनी हाका एक डेडलायन दिल्ली आसा की 10 एप्रिल पर्यंत हें काम सगळीं सोंपोवपाक जाय। त्या सद्या सगळ्यांक कामाक लायिल्लो आसा आनी आमची देखरेख आसा की हें काम सगळें पूर्णत्वाक येवन 10 एप्रिल पर्यंत सगळी तयारी सुरू कंप्लीट जाता। मजगती जात्रा वाठारात पयलींच 41 CCTV कॅमेरा बसयल्यात अशें देवस्थान समितीचे अध्यक्ष दिनानाथ गांवकार हांणी सांगले। समिती जिल्लो अधिकाऱ्यांच्या सुचोवण्या प्रमाण खरपणान पाळो दितली आनी उरिल्लीं कामां सगळे 10 एप्रिल पर्यंत पुराय जावपाची खात्री करतले अशें तांणी आश्वासन दिलें। साहेबान मिटींग आपयली, दुसरीची तयारीचो रिव्यू करपाक, कितें तयारी जाल्या पळय न्हू तेची एक स्टडी करपा खातीर सर्वेक्षण करपाक। त्यानुसार कलेक्टर साहेबान पयली मंडप हॉलान मिटींग घेवन त्याच्या नंतर ते सायट सर्वे करपाक आयले, कितें तयारी जाल्या पळय ती, त्या प्रमाणे तेणी सर्वे केल्ली आसा। जे कितें कमी आसा हांगासर जावपाक घडपाक जाय ते तेंच्यांनी डायरेक्शन दिल्लें आसा, त्या प्रमाणे करतले। हांगासर जो CCTV कॅमेरे ऑलमोस्ट जाल्ले आसा, PTZ जे आसा ते 3 घालपाचे आसा। बाकी रोड रिड्युशन बी तेंचें काम चालू आसा, ते PWD करता। आनी आमी काही गोश्टी ज्यो कितें ऑब्स्ट्रक्शन आसा पळय रोडार बिडार इलिगल स्ट्रक्चर आहा ते काडपाक तांकां सांगला। त्यामुळे कलेक्टर साहेबान स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिला, विथीन दॅट पिरियड शुड बी कंप्लीटेड, ते काम जावंक जाय म्हणून। त्या प्रमाणे सगळें सर्वेक्षण जाल्लें आसा। हांगासर तळी पयल्ली आसा, तळयेकूय काही डायरेक्शन दिल्लें आसा, कितें रेलिंग जाय आनी कितें आमी ते कमिटी प्रायोरिटी तत्वाचेर करतले। जे काम करपाक जाय न्हू ते आमी करतले। 10 तारीख पर्यंत जास्त बॅरिकेडिंग बी सगळें आमचें कंप्लीट जातलें। 32 कॅमेरे इन्स्टॉल केल्ले आसा आनी PTZ 6 केल्ले आसा आनी 3 करपाचे आसा ते आमी करतले।